Hello and welcome to another episode of Goa 365 Story Behind the Story. This time it's election related because the ZP elections are just around the corner, and with me are a very senior panel who's seen lots of elections and covered and seen and analyzed lots of elections, starting with Viraj Bab Naik, our cephalogist and political analyst, Sandeep Bab Kamulkar, senior journalist, Goa 365. And Hirubab Male, senior journalist, Goa 365. To join us soon, hopefully, is another political analyst, advocate Klafat Baba. So anyway, I'll start off with Viraj Bab. Tell us, what is the general scene last ZP? What is the scene? So, Jilla Panchayat election is scheduled on 20th of December and counting of votes will take on 22nd of December. There are 50 constituencies in total, 25 in North Goa and 25 in South Goa. Total voters are 8,68,637 in Goa. In North, we have 4,39,480, whereas in the South, it is 4,29,157. Total 1284 polling stations are there in Goa, 658 in the North and 626 in the South. As far as reservations is concerned, in the North, SC has 1 seat, ST has 1 seat, OBC 7 and women have 9. In the South, ST has 5, SC has 0, OBC is 6 and women is 10. Now, if we look at last election was in 2020. It was fought in the COVID period, so the voting percentage was slightly low. It was 56.82. Around 58% was in North Goa and around 55% was in South Goa. As far as the results of 2020 ZP elections are concerned, in the North, out of 25 seats, BJP won 19, Independents won 5 seats and Congress won 1 seat. In the South, BJP managed 14 out of 25, 3 went to Independents, 3 were won by the Congress, 3 by MGP and 1 each by Aam Aadmi and Nationalist Congress Party, that is NCP. Thanks, Viraj Bab. Sandeep, आता नॉर्थ गोवान जनरल आमकां ओवरऑल प्रचार कसो चलता, कोण ते जनरल वीच आर द मेन पार्टीज हू सारके सकयल देवल्या प्रचाराक, आमकां जनरल ओवरऑल दिवंक शकता, स्टार्टिंग विथ पेडणे मागीर बाकीचे. पयलें म्हणल्यार हांव पेडण्या खातीर येता. ह्या फावटी पेडण्याचें इलेक्शन आसा झेडपीचें तें बरें टफ आसतलें अशें दिसता, कारण पेडण्या खातीर तरी टफ आसतलें. तेचें कारण एकूच की जशें आमचे BJP आसा, जशें काँग्रेस आसा, MGP आसा आनी इंडिपेंडंट परत आमचे RGP आसा, आनी परत RJP आसा. सो मिशन फॉर लोकल हो एक आसा. पण आतां जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे पेडण्याचे आतां पर्यंत एका पर्यंत फॉर्म भरलेले जवळ जवळ जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा ते खुबशे जाण चड आसा. हय, तेतूर करून आज लास्ट डे, रायट? आज लास्ट डे. आनी बाकीचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते फक्त आयज फाल्यां करून आयज पर्यंत रावले आणि तेंच्यांनी आपापले म्हणजे जशे तेंच्यांनी वांटून घेतलेले आसा ते टिकेट्स वांटून घेतलेले आसा. आतां हेतूर गोवा फॉरवर्ड एक व्हडलो रोल आसा, कारण तेणें ह्या फावटी खूबच दम धरलेलो आसा. आनी तेणेन काल सुद्दां काँग्रेस आनी तेजें कॉलिशन जायना जालें, कोणाक टिकेट दिवप हें जायना जालें तरी आसतना तेंच्यांनी बाय फोर्स काल 2 कॅन्डिडेट तेंच्यांनी फायल केले. बाय काँग्रेस? ना हे आमचे गोवा फॉरवर्ड. ओके. कारण तेंची हाय मिटींग ते आमी तांकां विचारलें तेन्ना ते म्हणपाक लागले आमची हाय मिटींग चालू आसा अजून हाय मिटींगच जायना. तरी आसतना 2 कॅन्डिडेट भरून काडले तेणें आनी तेचो फायदो जालो की राती मेरेन तेंचे डिसिजन जायना. जवळ जवळ काँग्रेसची तिकेट सुद्दां रातच्या म्हाज्या अदमासा प्रमाणे रातच्या 1 डिक्लेअर जाला. आणि फॉर दी सेम सीट्स विच गोवा फॉरवर्डान घातली ते सेम सिटाक डिक्लेअर जाले काँग्रेसीची सीट? ना गोवा फॉरवर्डीन जे दिल्लेले तेंचे लिस्ट दिल्लेले तेचेर फक्त डिस्कशन, म्हणजे कित्याक डिले जाले हेचें कारण कितें जाल्यार डिस्कशनच जायना.
सोंपाच ना डिस्कशन. रात जाली तरी सोंपाना, मध्यान जाली तरी सोंपाना, सकाळ जाय मेरेन सुद्दां सोंपाना. आनी सेम प्रॉब्लम हो BJPचो आनी MGPचोय जाल्लो आसा. आनी तेंचे सुद्दां तेंचो डिक्लेअर एक कॅन्डिडेट सारको 12 जाल्लो आसा आयज. रातचो ना आतां दनपारां 12 हय But लास्ट डे आनी सारकें म्हणजे कोणाकूच खबर ना की कॅन्डिडेट कोण आसतलो. MLAक सुद्दां विचारले तो सांगता कॉन्फिडंट तुमकां मागीर कळतले करून जे 12 कॅन्डिडेट हें जाला तेतूंतल्यान अशें ऑल ओवर कळटा की कॅन्डिडेटान आपलो प्रचार केन्ना करप. पयले हे टिकेट दिवपाक लेट जाल्लेले आसा, प्रचार केन्ना करप. आतां ही जाली पेडण्याची खबर. सेम जो फॉर्म्युला आसा तो नॉर्थ गोवाक बाकीची जे एंटायर आसा थंय बी तेंच जाल्लेलें आसा. आनी ताका लागून खुबश्या जाणांनी कितें केल्लेलें आसा की इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट खूब जाल्लेले आसा. बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीज आसा तेंचे एक आप आसा, परत RJP आसा, हेंच्यांनी आपले कॅन्डिडेट बी घातलेले आसा. ताका लागून ह्या फावटीची जी जिल्हा पंचायत इलेक्शन जातले ते इतले रणधुमाळीचे जातले की सांगूंकूच येना की कोण जिखतलो. आनी दुसरी एक गजाल तेंच्यांनी एक केल्लेली आसा की पयले म्हटल्यार तेंच्यांनी कोणाक आजून सिलेक्शन पयले करूं नासलेले. ताका लागून सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे म्हणजे सिलेक्शन कोणाक दवरपाचो हो जे घे. आतां एकट्याक दवरलो जाल्यार तेचे आनी 2 जाण कोण तरी आसता. एकट्याक दिली 2 जाण नाराज जाता. आनी अशें हे इलेक्शन वयता थंय ऑल ओवर तशें जातले. बट वेट, what I'm saying is BJPचे पयलेच अनाउन्स जाल्ले मरे. BJPचे खुबशे अनाउन्स जाल्लेले पण सगळे न्हू. MGP आसा ना भितर अलायन्स आसा ताका लागून ते डिले जाले. आनी डिले जाल्ल्याचें कारण की एक कॅन्डिडेट तेच सांगता हांव आज 12 डिक्लेअर जाला लास्ट डे. ओके या थँक्स संदीप. युरोबाब तुमचे सायडीन सावथान वॉट इज द सीन? सांगपाचें म्हटल्यार फर्स्ट थींग म्हटल्यार की ZP इलेक्शन हे फाटल्या टायमान पयले पण तितके जो इलेक्शनाचो हे आसलो पळय तो दिसना आसलो. पूण दिस टायम आमकां दिसून येता की सगळे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसात एकदम भितर उतरले. आमी पळयतात की MLA तेंची मंडळां सगळीं भितर इनवॉल्व जाल्ली आसा. आनी जरी जे म्युनिसिपालिटी एरिया आसा त्या MLA सुद्दां आतां दुसऱ्या वचून काम करपाक लागले दिसून येतात. कित्याक फर्स्ट टायम कितें ती अशें दिसता की 2027 जे इलेक्शन लागीं पावला तेच्या खातीर खंय तरी हे करून करपाक सोदता अशें दिसता. सांगपाचें म्हणटा पयलीं हांव म्हाज्या एरियेन जे मुनमकर तालुका तेचेर तुमकां थोडक्यात सांगता. कित्याक सांग कुर्तालीम आनी सांकवाळ हे 2 भाग आहा म्हाका 2 ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी भितर सांगपाचें म्हटल्यार एक काँग्रेस आनी BJP यांच्या बद्दल BJP म्हणटा ते कॅन्डिडेट घालीत ना ते. बिकॉज लास्ट टायम इलेक्शन पळयल्लें तेन्ना इंडिपेंडंट जो आतन वाज आहा तेची मिसेस मार्सियाना वाज ही रावल्या आनी तिका ते BJPचे ते सपोर्ट करतात आनी ते दिसून येता. दुसरें म्हणटा ते सांकवाळ आहा थिंगा अच्यूत सांकवाळ म्हणटा थिंगा नियरली 6-7 जाण कॅन्डिडेट रावल्या. सांगपाचें म्हटल्यार हातूंत एक मोठी हे आहा की लास्ट टायम जे अनिता थोरात म्हणून जी आहली जी जिखलेली इंडिपेंडंट BJPच्या सिटार जिखलेली आनी ताका बाकीच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करून अनअपोज येयल्ली ती. पूण दिस टायम ताका टिकेट ह्या फावटी दिवंक ना. ती मोविनाची कॅन्डिडेट या मोविनाच्या ऑफिसान तिचे वांगडा तेची कॅन्डिडेट आसली बट ताका ह्या फावटी दिवंक ना. आनी त्याच्या जाग्यार सुनील गावस म्हणून ताका दिले जो एक BJPचो कार्यकर्ता आसलो ताका. सो हेच्या खातीर मातशें एक डिफरंटूच पिक्चर तयार जाल्लें आसा. तशेंच अच्यूत नायक म्हणून जो BJPचो जनरल सेक्रेटरी आसलो खूब पयलींचो ते मंडळाचो जो सांकवाळचो पूण ताकाय दिवंक ना. तेणी मागलेली. सो तेणी इंडिपेंडंट भरलेले आसा. सो एक डिफरंटूच पिक्चर आसा. तसोच एक राजेश शेट्टी म्हणून एक BJPचो तिका कार्यकर्ता तेणी इंडिपेंडंट भरलेले आसा. आनी बाकीचे सांगपाचें मारियान जो TMCचो जो आसलो तेणी सांकवाल पडटा तो सांकवाल पडटा. तेणी तो जुवारी नगर जे आहा थिंगा रावता. सो तेणी इंडिपेंडंट भरलेले आसा. तशेंच पळोवपाक गेल्यार जो काँग्रेसीन वसन नायक म्हणून आहा गोपी जो आदलो ZP आसलो तेणी काँग्रेस भरला. सिनियर न्हू तो. या खूब पयलींचो. सो पयलीं एकदां ZP जावन गेला तो. अशें 6-7 आहात. पळोवपाक गेल्यार ह्या हातूंत कितें जातलें की वोट्स जे आहा जर तितले विथड्रॉ थोडे जावंक न्हू जाल्यार वोट शेअरिंग हितून हे जातलें अल्टिमेटली एकट्या कोणाक तरी तिचो बेनिफीट जातलो अशें जाता. पळोवपाक गेल्यार गोंयांत आमी आतां सावथ गोवाचें म्हणटाना सगळे कडेन आमी जशें काणकोणसून पळयत जाल्यार सगळ्या मेरेन आम आदमी सारकी जोरान काम करता. BJP सगळेंच काम करता. आनी तेचो जो हे आहा तो आमकां
काल जेन्ना नॉमिनेशन भरतना आमी सावथ गोवा कलेक्टरेटान पळयलें की कशा तरेन तेचेर हें जालें वता म्हणजे भितर फोटो जे नॉमिनेशन भरपाक भितर वयतनासो बोवाळ चालू आसता एकामेका कडेन आर्ग्युमेंट चालू जाता पुलिसा कडेन आर्ग्युमेंट चालू जाता अशें दिसता की आनी हें इलेक्शन 27चें इलेक्शन येवपाक जें आहा तेच्या खातीर आतां तरूच तयारीक लागलेलें आसा कित्याक की लोकांक कशें तरी हें करपाचें म्हणून. I agree, Hirubab. What is the scene? I feel, yeah, this time 27 elections is very open. या दिसता म्हाका की खूब इश्यू आसा लायक गव्हर्मेंट इज देर फक्त आतां 15 वर्सां जातली दिसता म्हाका इफ मिन्स बाय द एंड ऑफ दीस टर्म. सो एंटी इनकमन्सी खूब लायक इश्यू आसा आमी हाडीत आसता लायट इलेक्ट्रिसिटी वॉटर हें तें वॉट एवर लॉ एंड ऑर्डर आतां लेटस्ट आरपोरा टुरिजम हें तें सगळें. सो मे बी तेका लागून हे सगळ्यो पार्टी सडनली काम करूंक सोदता इवन कॅन्डिडेट्स लायक बीजेपीचे हू आर पार्ट ऑफ बीजेपी 2-3 कॅन्डिडेट आसा इन नॉट ओनली युअर आय थिंक इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी नॉट ओनली इन लायक यू लूक इन कांसावली एवरीवेर एंड बीजेपी ऑल्सो इज ट्रायंग इट्स स्ट्रेंथ. हेका लागून इज दीस गोइंग टू बी एन इंटरेस्टिंग ZP or like last time very boring ZP? ना दिस टायम इट विल बी इंटरेस्टिंग Why you saying? दिस टायम इंटरेस्टिंग आसतलें कित्याक की प्रत्येक जाणांक जशें नॉमिनेशन जशें भरल्या ते प्रत्येक जे कार्यकर्ते आहले पळय तांकांय दिसता आपणाची strength कितें स्ट्रेंथ कितें ती पळोवपाची आनी You म्हणून think तेचें because of नॉमिनेशन इंडिपेंडंटूय भरल्या जरी ते पार्टीचे कार्यकर्ते आहले तेणी पार्टीच्या भायर सरून नॉमिनेशन भरल्या. दुसरें म्हणटा इशू बेज थोड्यांनी भरल्या जशें आतां जे सेंटर आहा म्हणटा तेंच्यांनी इशू बेज म्हणजे जशें कोल इशू आनी तो रेल्वे ट्रॅक डबल ट्रॅक वास्को न्हू सांकवाल या इट इज कम्स टू हे कुर्तालीम हे कुर्तालीम जो ते वेलसावचे लोक आहा पळय वेलसाव कासावली ती एरिया सो दे हॅव ओन डबल ट्रॅक तो इशू घेवन तेंच्यांनी हे केलें जेन्ना काल प्रेस बायट दिताले तेन्ना त्या भशेन चल्लें तेंच्यान. सो थोडे इशू बेजूय आहात आनी कशें आहा की जेन्ना अशें म्हणटात की हांवें थोडे जशें अच्युत नायक म्हणटा की आमी इतके वर्स पार्टीक काम केलें आमकां कित्याक दिवना. सो जशें की अनिता थोरात आपूण लास्ट टायम जिखले अनपोज जिखले परत आपूण प्रेसिडेंट जाले चेअरमॅन झालं मागीर आपल्याक आतां दिवना. सो तसे विशय आहात ते बट लोकांचे हा की तुम्ही जसं सांगले की जे क्रायम आणि बाकीचे विषय आहा त्या लोकांचेरूय लोकांनी नजर मारून वोटिंग ह्या फावटी जातलें अशें दिसून येता. I don't know. Anyway, we need to go in for a short break. Keep watching. Welcome back. Viraj Bab, now what Hiru and Kamulkar are saying is much different and what I mean we've not done this time. We have not done any survey. कांयच करूंक ना. I mean like first time we are actually sitting on the ZP issue, but it looks a little different from last time. Last time it was normally ZP goes to the ruling party. It's like suppose if but a party what Hiru more than Kamulkar, what Hiru is saying is that looks as if the BJP has become so strong that it has got so many claimants for the seat, and this is going to become like some like to check out their strengths for the assembly 27, which is looks to be very interesting this time. I don't think that the ruling party, even though it is so strong financially and with organization, can take it so easy in 27. ZP, I think they will pull through. I don't know as it goes further. We'll talk about the alliances later, but I want just generally. No, you are right. So usually ZP election or the local body elections in general go with the ruling party. If you look at previous ZP election, BJP won 19 out of 25 in north and 14 out of 25 in the south. Correct. Even in the north where they lost, there were 5 independents. 2 of them were backed by Jita Rolkar, who's there with them this time around. But last time he was with MG. Yeah, so last time his 2 candidates won as independent. So the places where BJP lost, so 5 independents won. So out of that, 2 won with the support of Jita Rolkar, who is now with the BJP. 1 won with the support of Rohan County. Another, Latam Barse, won with the support of Dr. Shetty. Both of them are with the BJP. So out of the 5 independents that won last time, 4 of them won because of the local leaders like Rohan County, Dr. Shetty and Jita Rolkar, and all 3 of them are with the BJP this time around. So that result is so much tilted in the BJP's favor. But so this is usually the trend, but I think this time there was a golden opportunity for whom? For the opposition to come together and fight. Let's talk about the alliances later, but I think
starting early is important. When you are in opposition, starting early with your campaign narrative, visiting door to door is important. So in that aspect, I think Goa Forward has done well. Even though they did not announce their candidates, they started with their campaign and they've been doing it for almost a month now. Similarly, AAP also announced candidates quite early. They began with their campaign. How much effective the campaign is, how much support they get, and how many seats they get is a different story. No, but one second. AAP has announced the candidates, no doubt. But work they have started only in Banali and Veli. Yeah, but only in Sogla Kuru na. Only in certain constituencies. But Goa Forward almost started in Goa all Forward has done constituencies. North and Another Bengal. advantage that they had is that they are only contesting 9 seats. So that makes it that much easier. I think AAP might be active in 9-10 seats, but they are contesting so many seats that. How many seats AAP is contesting? 25? All 50? I think they are contesting all 50. Almost, We'll get that data once the nomination filing ends today, and the withdrawal days are also over. So we'll get you those figures. Congress somehow did not start early. I think they should have started. Has it started? Congress? I don't know. So being in opposition, it is. But forget झगडो दी रे भितर घारा झगडना आता but at least on the ground they should have started, no? Point is that, no? तू झगड घारा झगड कोण झगडना घारा सगळे झगडटा. तातूंतल्यान एक आयज आनी एक हे जाल्लेलें आसा की काँग्रेस तिकेट मेळोंक ना तेका लागून फाटल्याच फावटी हे पारशा जाल्लेले आसा आतां म्हणजे धारगड कॉन्स्टिट्युएन्सीक पडटा. जो कॅन्डिडेट तेंच्यांनी मागलेलो की आमकां दिया काँग्रेसीक आमकां दिया, फायनली कितें जालें येदो राती जेन्ना एकाक सुमार डिसिजन जालें की ते आनीक कोणाक तरी टिकेट दिलें तेन्ना जो हेंच्यांनी पारशा जो प्रभुदेसाय म्हणून आसा तेणेन जो कॅन्डिडेट दवरलेलो देवेंद्र प्रभुदेसाय तेणेन कॅन्डिडेट सकाळ जायना फुडें बदललो कॅन्डिडेट आनी इंडिपेंडंट म्हण आयज घातलो आनी तेणें स्टँडिंग ना तो तेजो कॅन्डिडेट एक Okay. जो काँग्रेसीक मागताले ते I know देवेंद्र. आनी इतले काम केले तेंच्यांनी आनी फायनली तो दुसरो सपोर्टर एक आसलेलो तेचो चुलत भाव तो अक्षरशः काँग्रेसीचें काम करून करून आयज शेवट तो रडलो सुद्दां. कारण रात मेरेन ताका सांगलें की 12 पर्यंत त्या बिचाऱ्याक सांगलें की आमी तुकाच दिता टिकेट. कोण आशिल्ले मिटिंगाक काल थिंगा हिंगा मीन्स तुमचे पेडणे आमचे ना हे हांगासर काँग्रेस तेंचे कोलिशन आसलेले पळय ते हांगासर पणजे मिटींग जाताली हय. आनी मागीर तो कॅन्डिडेट तेंच्यांनी बदललो आनी इंडिपेंडंट आपलो दवरलो. अशें इंडिपेंडंट येवपाचें कारण हें आसा की फिक्स कोणीच करूंक ना तेका लागून इंडिपेंडंट येयले. नो फिक्स कोणेच करूं ना मीन्स यू टॉक अबाउट काँग्रेसाचे हिचो कॅन्डिडेट जेन्ना नॉमिनेशन भरच्या पयलीं आनी कॅन्डिडेट फायनलायज जावच्या पयलीं प्रत्येक जे आतां एक ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा त्या हातूंत 4-5 जाण तरी उमेदीचे म्हणजे आसता जे आपलें नांव सजेस्ट करता आनी आपलें नांव फुडें हाडटात. पूण तें नांव फुडें हाडल्या उपरांत तेचेर कोणाचो जर हात जाय आसता कोणी तेचें नांव प्रपोज जाय जोडटा तितून कोणाक बरो कोणाचो सपोर्ट हा कोणाचो हात तशें कुट्टाय तशेंच 2-3 जाण उमेदी आसले जे नांव आपले हे केल्ले तेजी नांवां सजेस्ट केल्ली बट खंय तरी कोणी तरी सजेस्ट केलें कॅप्टनान एकट्याची सजेस्ट केलें सो तेका चान्स पडलो त्या टायपचें जाता. आनी मागीर ते बेजारता ते थोडे मागीर इंडिपेंडंट भरतात जो आनी भायर वयतात जशें अच्युत नायक भायर सरलो जो बाकीचे त्या टायपचें जाता. सो म्हणून ते लास्ट मेरेन ते डिस्कशन जाता आनी कित्याक तांकां सगळ्यांकूच दुखोवपाचें आसना सो म्हणून ते रातचे 12-1 जायसर हे जाता. No, but I agree with you. But Baba, everybody knew that ZP elections would happen. I think every year it happens. I mean, every 4-5 years it happens only. ना 13 तारखेर ना काय 20 तारखेर केन्ना तरी जावंकच जाय आशिल्लें. So the party should have known, no? So other parties had why you have to discuss up till the last minute? Yeah, but in that process the ground ज्यांचो आसता पळय तो वयता अख्खो. जालेत न्हू. जो ग्राउंडार जे ते हे करपाचो ते टच वयता आनी हितून कितें जाता लोकांचोय तुज्या वयल्यान विश्वास वयता. केन्ना मेरेन डिसायड करतले लास्ट टायम सेम जाल्लें आमी पळयलां 15 दीस तो वर्षाचे तशेंच जाल्लेलें आसलें की बीजेपीन जवळ जवळ जो MLA आसा आतां आल्लेकर तेणें 9 कॅन्डिडेटांची नांवां लिस्ट धाडलेली. बीजेपी बाबू अजगांवकारान 2 बाबू अजगांवकर इज स्टील विथ बीजेपी अजून म्हणटा तो आपण आसा पण त्या दिसा बाबू अजगांवकर यू हॅव टू आस्क हिरो दॅट्स अ गुड फ्रेंड. त्या दिसा इतलो बेजार जाल्लो तो कारण
ऐन त्या टायमार म्हणजे त्यांनी 2 नांवां धाडलेली कोण आहे बाबू? बाबून, जी खरीच नांवां बरी आसलेली हां, तातूंत करून एक प्रदीप कांबळी म्हणून आसा की खरोच बरो कॅन्डिडेट आसलेलो तो आनी बरो बाबून धाडलेलो, बरें नांव धाडलेलें, पण लास्ट बाबूक इंडिपेंडंट भरचो पडलो. बट कोणाक तिकेट मेळ्ळी? कोणा आनी बोलत्याकूच? भलत्याकूच मेळ्ळी, आर्लेकाराच्या मनशाक? आल्लेकाराच्या मनशाकय ना आनी कोणाकूच तेच्याय मनशाक ना? तेच्याय मनशाक ना, भलत्याकूच तिकेट दिली. आनी ताका लागून सद्या वाद तो व्हडलो जाल्लो आसा. ताका लागून बाबू पिक्चरान येयलो थंय. बाबून आपलो कॅन्डिडेट घातलो आनी तेणें अनावन्समेंट केलें की आपूण एका खंयच्याय परिस्थितीन जिखून हाडटलो. आनी वातावरण थंय तशेंच आसा, स्ट्रॉंग आसा. हय. सेम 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 हरमलाय बी तशेंच जाल्लेलें बट आसा. हरमल बाबू ना. हरमलान इंडिपेंडंटाचीच बाजी जातली अशें दिसता. हय. Why you are saying? Because party is also strong there, no? पार्टी स्ट्रॉंग, पण पार्टीन कितें केलें, तुका तिकेट दिता, तुका तिकेट दिता. फायनल लास्ट मेरेन रावले आनी लास्ट तांकां सांगलें तुका तिकेट ना, आमी हे नांव डिक्लेअर केल्लेलें आसा. सो तेंच्यांनी आपल्या शक्तीचेर केल्लेलें आसा. अशे 2 कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट आसा हरमलान. Okay. Who are strong? हय, बरे स्ट्रॉंग आसा. Okay. आतां कशे टॅकल करतले ते That we'll see now with the time. आता that is is last day of, like today is Tuesday, last day of nomination withdrawal. त्याच्या म्हणजे full प्रचार चालू. Viraj, this is something that normally you see during the I mean assembly elections, no? Now this ZP, this is see, I've been covering it. I mean not only me, the 3 of us have been covering elections for so long, so long. Like we've not heard this in ZP. First time. Now I'm shocked because आम्ही ते, to be very frank, आम्ही ते ZP अजूनपासून पडोगच झालेले. Yeah, but y'all are there on the ground, no? And now सोगले पेडल्या बरे ZP फाटल्यान. We were just discussing किते इतले हे पार्टी. We have started our own half an hour programs on ZP here now. What is the scene? I think Is it going to be interesting ZP and then Dem Squib assembly or no? Doesn't look like. What do you feel? I think election management has reached the next level. So much effort is being put in ZP election. Which is surprising, you feel? Yeah, surprising. I think there's one reason for it, and that is since last time elections for ZP are held on the party ticket. Yes. So that previously what But used last to time was, previously that was the first time when that happened. So before that, what used to happen was even if there were 2-3 aspirants from BJP, 3 aspirants from Congress, maybe 2 of them contested, and then there was a level playing field for someone who wanted to contest. Now only one person gets the ticket. So there is that much. There's kind of a race in every party for every constituency, and then because of that things heat up, and then party even has to wait for the last moment so that others don't rebel, so they don't have enough time to file nomination as independent. So that is one of the reasons why the announcement of candidate is delayed till the 11th hour in many constituencies. So that I feel is a major factor. Also, this is a precursor to the 2027 assembly elections, and the opposition kind of have taken it much more seriously than they did last time around. Also, last time election happened in the peak of COVID, so even the voting percentage was down, and overall the atmosphere was not very conducive for elections. But this time, I mean, there's no hiccup or there's no limitation, so everyone is going all guns blazing. And let's see what happens. Yeah, absolutely. Now we need to go in for a like this is the end of the first part of this episode. So I think we've just scratched the surface of the way things are going on the ground. So in the second part, I think let's go in for a bigger, deeper, more of an analysis. I want to discuss the alliances and the various general strengths, weaknesses of the various parties, not so much as the candidates. So anyway, I am Glenn Costa signing off on this part. Keep watching.